आदाम बापान केल्ले कितें कोणें तरी आमकां सांगल्यार जातें रातची सारकी न्हीद पडना आंबो तोरेंजिया नेंद्रा बाळे लिंबो खासुरिया नारला वोळे दिसाक मोतीन जाप घडना आदाम बापान केल्ले कितें कोणें तरी आमकां सांगल्यार जातें रातची सारकी न्हीद पडना आंबो तोरेंजिया नेंद्रा बाळे लिंबो खाजुरिया नारला वोळे दिसाक मोतीन जाप घडना आदाम बापा आदाम बापा आदाम बापा केल्लें कितें सांगा बापा मनशाकुळा लागीं बाबा नाका तुका आपालिपा आमी चिंतून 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 जाल्या लेका रुपा आदाम बापा आदाम बापा आदाम बापा केल्लें कितें सांगा बापा मनशाकुळा लागीं बापा नाका तुका आपालिपा आमी चिंतून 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 जाल्या लेका रुपा पाद्री म्हणटात आपुल मोठें सांटे म्हणटात पळते खोटे विशांतुल्यान हासता सांगतना पोटांत नांगा करगलाते गळ्याक ताच्या शिरकालाते गुटये भाशेन दिसता चोयतना पाद्री म्हणटात आपुल मोठें जाणटे म्हणटात पळते खोटे विशांतुल्यान हासता सांगतना पोटांत नांगा करगलाते गळ्याक ताच्या शिरकालाते गुटये भाशेन दिसता चोयतना आदाम बापा आदाम बापा आदाम बापा केल्लें कितें सांगा बापा मनशाकुळा लागीं बापा नाका तुका आपालिपा आमी चिंतून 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 जाल्या लेका रुपा आदाम बापा आदाम बापा आदाम बापा केल्लें कितें सांगा बापा मनशाकुळा लागीं बापा नाका तुका आपालिपा आमी चिंतून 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 जाल्या लेका रुपा शेकड्या वर्सां आदीं केल्लें ताणें खाता आसतना ताणें देखला कोणें तकली म्हजी चिंतूंक पावाना फळाक ताच्या उमकड घेता रुस्कुरुसांगा आमी दिता आजून दाडी फोडची रावाना शेकड्या वर्सां आदीं केल्लें ताणें खाता आसतना ताणें देखला कोणें तकली म्हजी चिंतूंक पावाना फळाक ताच्या उमकड घेता रुस्कुरुसांगा आमी दिता आजून दाडी फोडची रावाना आदाम बापा आदाम बापा आदाम बापा केल्लें कितें सांगा बापा मनशाकुळा लागीं बापा नाका तुका आपालिपा आमी चिंतून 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 जाल्या लेका रुपा आदाम बापा आदाम बापा आदाम बापा केल्लें कितें सांगा बापा मनशाकुळा लागीं बापा नाका तुका आपालिपा आमी चिंतून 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 जाल्या लेका रुपा आमी चिंतून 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 जाल्या लेका रुपा
आम्ही चिंतून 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 झाल्या एका रूपा